Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hargan tu ka Bapa. Hargan tu ka Bapa. Hargan tu ka Putra. Hargan tu ka Putra. Hargan tu ka Pavitratmya. Hargan tu ka Pavitratmya. Praise the Lord. Praise the Lord. Magacha sangateno, magacha ishtano, magacha vikshayakano. Bari varti kushi, bari varto santosu. Nizavano, tumcha sangata melavano, devava bavacha hajirpanan jeezucha navan ami todo vel korsunche. थोडो वेळ उपयोग करचे आणि थोड्या वेळाक आम्ही सांगता मिळवून एक पवित्रपणाचे घडी पवित्रपणाच्या मनोभावान पवित्रपणाच्या आमच्या भग्नसोवे हे सोलोन वरचे नीज जावन एक वर्त्या दादुस्कायेचे विषयी तर मगाचे न्हू कित्या खातीर वर्ती दादुस्कायेचे विषयी म्हणून आमच्या चिंतपांत आमच्या भग्नसोवे आमकां कळी जावन येता कित्याक म्हळ्यार या संवसारांत आमी जिवन आसता आसतना संवसाराच्या जिविताक अनुसार जावन आमी उपाय करचो हो वेळ देवान आमकां हे संवसारी जिवीत दिला म्हणटना जेजूच्या नांवान पवित्र आत्मे सवे देवा बापा तावन ताज्या हाजीरपणांत आमकां ताणें आत्मी जिवीत तयार करून दवरले आसा ते आमी जोडून घेवच्या खातीर आमी तयार करच्या खातीर हो संवसारी जिविताचो वेळ बाबाच्या हाजीरपणांत आमी येवन एकटो एकठांय जावन जमा जावन आमी हो वेळ उपयोग करनासो आनी हो वेळ उपयोग करून आमकां मेळचो ज्यो मेळचे ज्यो रिजल्ट आसा ते अति वर्थ ते रिजल्ट ते सरकाराजाचे बापाचे हाजीरपणाचे आत्मी जिविता खातीर सश्णाच्या सश्णा जिवच्या खातीर ते आमी आतांच आमी तयारी करनासो आतांत आमी ते एक आमी आमच्या आमच्या निस्वार्थपणाच्या चिंतपासवे आमचो वेळ आत्मीक रितीन आमी उपयोग करच्या खातीर आमी त्या साधनाचेर आसा त्या देखून आमकां एक वर्ती दादोसकाय तर मगाचे आतां ह्या संदर्भी ह्या दिसा ह्या घडये आमचो जिवितांतलो एक सर्ती दीस वो एक वर्तो दीस आनी ही पवित्र घडी बापाच्या हाजीरपणांत आमी आसा तुमकां मगाच्या सर्वांक हांव जेजूच्या नांवान स्वागत म्हणटा स्वागत दिता आनी तशेंच येवकार तुमकां सर्वांक आनी जेजूच्या नांवान तुमकां हरियकल्याक देव बरो दीस तशें आशिर्वादीत आनी ताज्या वर्त्या रितीन तुमकां एक कुरपाळ दिसय जेजूच्या नांवान देवा लागीं तुमच्या खातीर हांव बरें मागतां तर मगाच्या आज आमी परत सांगता मेळ्ळ्यांव म्हज्या सांगाता प्रकाश बाब आसा आनी सर्व आमी बापाच्या हाजीरपणांत आमी एकवटल्यांव तर आज आमकां आनीकी खंयच्याय संती भर होंदो न्हू आमच्या आत्मी जिविताचे तयारी खातीर आमी कशें आमची तयारी करून मुखार वशयत म्हणल्यार त्या चिंतपासवे आमी बापाच्या हाजीरपणांत आसा जाल्यार प्रकाश बाबा तावन आमकां कितें एक प्रेरण मेळटा या कितें आमकां एक सपोर्ट मेळटा कितें एक आमकां उत्तेजन मेळटा आनी ह्या प्रमाणे आमी त्या वयर होंदन कशें मुखार वशी येत अशें म्हणलें एक चिंता आपूण म्हज्या थंय तशें तुमचे थंय जावंक पुरो आनी हो अवकाश प्रकाश बाब तुजो जावन आसा तुज्या तावन आमकां एकोणच्या विक्षेकांक आनी म्हाका जेजूच्या नांवान तूं कितें दिवंक अपेक्षिताय स्वागत तुमकां ब्रदर आनी देव बरो दीस देव बरो दीस तुकाय कालच्या दिसा हांवें एपिसोड पळयताना म्हाका एक सवाल दसलें तुमच्या दिसारी जे म्हाका भोगलें सवाल सिंपल फादर ब्रदर तुमी सांगले जावन आसा आकाश आकाश म्हणल्यार आकाशाच्या विजय सपूत घालनो जो ते जावन आसा देवाचे सियासन म्हणून ओके आनी पृथ्वी म्हणल्यार भूमी ते जावन आसा देवाचे पायासन ओके पायदोर्सो जागो पायदोर्सो जागो ताका पायासन आनी आकाश जावन आसा सियासन म्हणून तुमी सांगले हाच्या विशयांत एक गुंडाळ्यान सांगचे तर असो अर्थ कितें ते एक सवाल म्हाका म्हणल्यार दसलें म्हणल्यार हाच्या विशयांत आतां सांगला सापूत घालनाकात म्हूण देवान म्हणलें सापूत भुमीच्या नांवारी सापूत घालनाकात आकाशा नांवारी तुमी सापूत घालनाकात दोनी म्हजे गरजेचे जावन आसा सियासन आनी पायासन आकाश सियासन भुमी पायासन म्हणलें जाल्यार म्हज्या खातीर एक कसलें तुमी गर्भांत केल्यात गे म्हणून ताका एक गर
आमी बांदनी दिजे बांदनी जे असे कशे घर बांधियत आमी या संसारांत ते घर कशे बांधियत म्हणू निगे संसारांत आमी कशे घर बांधियत म्हणू आणि ते गुंड एक हर तमका सांगला हां देवा खातीर आमी कशे घर बांधियत म्हणू होय तसे ने होय हां ओके आता काही म्हणी भूमी घालना जो पृथ्वीवर घालना जो म्हणला आमी कशे घर बांधचे हां होय सम तर हे बरे विषय बऱ्या विषयाचेर वंदन तुवें बरें सवाल केलाय हे आमकां हरियकल्या की हरियकल्याने आम्ही समजून काणी घेऊनचे बारी गरजेचे आणि समजून काणी त्या प्रमाणे आम्ही सोलचे सोलन वरचे ते आणखी सड गरजेचे तर प्रकाश बाब आणि विक्षा कानो वय देव म्हणटा आकाश म्हणजे श्वासण आणि पृथ्वी म्हणजे पायासण म्हज्या खातीर तुवें कसलें घर बांदयत गी म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता खंयच्यान इसाया 66 पहिल्या वळींत सुरेश परशे म्हणटा आकाश म्हजे श्वासण पृथ्वी म्हजे पायासण म्हजे पासून तूं कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत म्हज्या विश्वासो जागो कसलो जायत अशें म्हणलें तें कालच्या दिसाच्या एपिसोडांत ही विशयी एक रेफरन्स जावन एक सपोर्ट जावन हे उतर काढलें तें उतर आयकतास आमच्या प्रकाश बाबाच्या मतीन एक सवाल उदेलें तर आकाश म्हजे श्वासान म्हणटा देव बापू पृथ्वी म्हजे पायासान म्हणटा तोच देव बापू रचणार देव बापू आनी म्हज्या खातीर म्हज्या विश्वासाचो जागो कसलो तुवें तयार करून दिवयेत अशें म्हणटा देवाचें उतर आनी तर हाजो अर्थ ते बिडार बांदून दिजे न्हय आमी देवा बापाक एक घर बांदून दिजे न्हय आमच्या देवा बापाक एक आमच्या मोगाडा सोडून म्हणजे जो क्रिस्ताक तरी अशें हाजो अर्थ कितें तें एक ताज्या मतींत आयिल्लें तें एक चिंताप आनी चिंतपास हांवें तें सवाल तें बारी एक विशेश तरान ताका एक आमी म्हत्व दिजय आनी तें बरें सवाल बरें चिंताप तर मोगा चानो आमी तरी देवा बापाक एक घर बांदून दिवंक आसा घर तयार करून दिवंक आसा ताणें बांदला ऑलरेडी तांबू ही कूड ताजे तांबू जावन आसा बांदला ताणें तातूंत आमी त्या तांबान ताका एक बिडार आमी करून दिवंक आसा घर करून दिवंक कशें आमी दिवचें आतां ही विशयी सवाला रुपान आयल्यार जाप आमकां मेळच्या खातीर तो व्हडलो एक मिस्तेर सो दिसता मिस्तेर न्ही आसा जाल्यार आपले एक व्हडली एक संगत म्हूण दिसता कशें बाबा आमी करयात एक संवसारांत आमकां वस्ती करचे खातीर एका कुटुंबाक वस्ती करचे खातीर एक बिडार या एक घर या एक फ्लॅट या एक बंगलो म्हळ्यार ते खंयचे पात्रांचे हिटे मातयेचे हिटे आनीक रेंव सिमीट आनी अशें म्हूण सांगून बांदून हाडटात पूण हे देवा बापाक आनी जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक निजा देवाक आमी एक कशें घर बांदयेत बाबा ते एक सवाल ते एक म्हळ्यार एक समस्या ते पूण ते आमच्या आमच्या समजणेक नातल्यार समजणेंत आसल्यार आत्मीक समजणे आमकां आयल्यार आत्मीक समजणे प्रमाणे आमी जर तर नियाळ कर देवाच्या उतराचेर आमी ताजी जाप काडूंक आमी प्रयत्न केले जाल्यार तें घर बांदून देवा बापाक दिवंक भारी सुलभ आनी खंयच खर्च ना मनशाक या कुटुंबांक संवसारांत जियेत आसतना एकामेकां थंय मनशा कुळयेक देवाच्या परजेक देवाच्या भुरग्यांक एकामेकां कुटुंब कुटुंब जावन जियेत आसतना जर तर घर बांदी जाय या एक बंगलो बांदी जाय या एक फ्लॅट हांवें एक फ्लॅट घर काणी जाय ताका कश्टी आसा मिन्नती आसा पयशे जोडी जाय आनी ते बांदी जाय बांदूंक आतां थोडो काळ लागता 3 म्हयने 5 म्हयने 8 म्हयने 10 म्हयने या वर्स लागता मस्तू जाणांचे इनवॉल्वमेंट तांतू आसा जाय हर एक मस्तू जाणांक तांकां कामाक आपय जाय गोळे जाय तांकां तांची मजुरी दिजे मस्त बरो आसा पूण देवा बापाक सोडून जाला जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक एक ताजो ताका एक आसरो करून दिजय जेजूक एक ताजी बिडार करून दिजय पवित्र आत्म्याक एक बरें पवित्र तेंपल करून दिजय कांय करचो ना काल इल्लेशें सॅक्रिफायस आनी इल्लीशी मिन्नत पयशांचो खर्चूच ना पयशांचे बंदोबस्तूच ना कात तर तें कशें म्हळ्यार
संपेमपणी सविस्तार तरान रितीन सिस्टमॅटिक आमी आयकून समजून काढूचे जाल्यार या वाचून जाणं जावचे जाल्यार ही विशी अशी आसा. एक मिसाच्या बलिदान, एक मिसाचे बलिदान म्हळ्यार आमकां कथोलिकांक आमकां ते एक वर्त तें भाग. मिसाच्या बलिदानाक आमी हरेकल्यांनी वसा जाय. जर तर देवा बापाक आमचे कुटुंब ताजो आसरो करून दिजय जाल्यार मिसाच्या बलिदानाक आमी हरेकल्यान वसा जाय. कोण येतात ती बारी बरें, कोण वसनात तांकांय सांगा तुमी. मिसाच्या बलिदानाक आमी हरेकल्यांनी वसा जाय. सद्दां गेल्यार बारी बरें, सद्दां वसोंक कोणाक सकाळी साध्य जाता ती सद्दांय वसा. हांवूय येता सद्दांय, पूण सद्दां कोणाक वसोंक जायना. आयतारसून तूं भाग्यवंत तूं पूण सांबाळी जाय म्हणून इगर्जमातेच्या कायदे आसात. उपादेस तो इगर्जमातेचो तो आमी पाळी जायस. इवन देवान बी सब्बात त्याच प्रमाणे चलोवन येला, त्याच प्रमाणे आचरण केला. आनी आमकां ताणें तो सब्बाताचो दीस ताणें रेस्ट करून सुशेग घेवन तो पवित्रपणान सोलो दवरून ताणें आमकां दाखयला. कित्याक आमी तशेंच पवित्रपणान सोलोन वरी जाय म्हणून विशय घे जाय. आनी तो सब्बाताचो दीस आयतार सन आयतारासो संत भगवंतपणी सांबाळी जाय. ऑब्लिगेशन मीस म्हळ्यार कायद्याचे मीस ते आमी सोलोन वरी जाय, ते पवित्रपणान सोलोन वरी जाय. तो दीस पवित्र, तो सगळो दीस पवित्रपणान आमी सोलोन वरी जाय. त्या दीस वावर करूंक ना, त्या दीस विशेव घेवंक, त्यो विशेव घेवंक, विशेव घेवच्या टायमार विशेव. बाकीच्यो टायमार पवित्रपणान चलोवन वरचे खातीर हर एक संगत, हर एक विशय आमी पवित्रपणान चलोवन वरी जाय. आनी ते पवित्रपणान चलोवन वरचो तो दीस सबताचो दीस या आमच्या खातीर आयतारचो दीस. तो सबताचो या आयतारचो दीस, सबताचो दीस शेनवार राती इज्रायलांत. आमकां हांगासर आयताराची रजा देखून आयताराच्या दिसा सबताच्या दिसा प्रमाणे आमी सोलोवन व्हरता. तर त्या सबताच्या दिसा या त्या आयताराच्या दिसा पवित्रपणान सोलोवन व्हरच्या त्या संगती वयर होंदोन हर एक विशय घरांत आवन घराच्या कुटुंबांत आवन त्या कुटुंबांत ती सांगात हर एक तो घरा भितरलो वावर तो धरन. आनी ताज्या उपरांत घराच्या भायर म्हळ्यार इगर्ज माते थंय मिसाचे बलिदान मुसर आनी मिसाच्या बलिदानाच्या उपरांत उरल्ल्यो संगती पुरो देवाच्या खुशे प्रमाणे देवान आमकां आसा करून दिल्लेल्या त्या संगती वयर होंदोन त्या संदर्भानुसार जावन आमी त्या प्रमाणे रितीन आनी नितीन आनी सिस्टमॅटिकली आमी सोलोवन वरी जाय. तर आतां मिसाचे बलिदान विशय कितें, देवा बापाक आमी एक आसरो करून दिवंक आसा, जेजूक बिडार करून दिवंक आसा, पवित्रात्म्याक तेंप करून दिवंक आसा. एका उतरान सांगता जाल्यार आकाश म्हजे शिरसाण, भुमी म्हजे पांयसाण, खंयच्या तरान तूं म्हाका एक बिडार करून दितलो गे म्हणून. म्हळ्यार बिडार जायचे पूण कशें करून दिताय गे म्हणून ते एक सवाल देवा बापा तो. आनी ताका देवा बापाक आमी जाप आतां दिवच्याक आमी प्रयत्न करी जाय. आमी मिसाच्या बलिदानाक येतो. मिसाच्या बलिदानाक वेचे म्हणटना ते पवित्र मिसाचे बलिदान, ते पवित्र मिसाचे बलिदान म्हणटा आसतना ते पवित्र मिसाचे बलिदान पवित्र रितीन चलोवन वरी जाय. ते पवित्र मिसाचे बलिदान पवित्र रितीन चलोवन वरचे जाल्यार तरी आमी पवित्र आसूंक जाय. त्या जाणां मात्र पवित्रपणान हर एकी चलोवन वरोवंक आमचे मेतरपण थंय आसता. तर आमी पवित्र जायचे जाल्यार आसा जाय जाल्यार आमचे थंय देवाच्या खुशे विरोद जियोन आमी केल्ल्यो सुखी त्या सुखी मारेपात आमी केल्ली कितें पातकां आसात ती आमी वळखा जाय. पयल्ले जाणा जाय जाय, पयल्ले आमी जाणा जाय जाय, पयल्ले आमी वळखा जाय. आनी आमकां खात्री जावंक जाय की हांवें देवाच्या खुशे विरोद असले असले संदर्भार ह्या ह्या मनशा कडेन ह्या ह्या व्यक्ती थंय ह्या ह्या संगतींत ह्या ह्या ठिकाण्यार हांव अशें सूख धरल्या, दुसऱ्यांक दुखयलां, दुसऱ्यां कडेन मसोर केला, दुसऱ्यां कडेन राग शीण दवरला, दुसऱ्यां कडेन लडाई झगडें केलां, दुसऱ्यां कडेन दुस्मानगाय केल्या,
आणि ताका लुटला, ताका लुकशाणा केला आणि या रितीन ताजी देदेसपर देसवट काय झाल्या आणि या हाका संबंद जावन दुसऱ्या तिसऱ्या मस्त सुमार जायते विषयी पूर हाकात येत सांग ते संबंद जावन आसले आसात ते पूर हांवें चिंतून हांवें म्हज्या मतीक उडासाक हाडी जाय. जर तर मिसाचे पवित्र मिसाचे बलिदान पवित्र रितीन चलोवन व्हरच्या खातीर हांवें म्हजी तयारी करी जाय जाल्यार आमची आमची तयारी आमी आमी करी जाय जाल्यार त्या रितीन आमी आमच्या आमची तू जर ती करून आमी पूर उडासाक हाडी जाय. ते देवाच्या देवा बापाच्या खुशे विरोध केल्ले सर्व सुखी त्या सुखी मारिफात आदारलेली पदकां ती पदकां पूर हांवें एकठांय करी जाय. पूर हांवें लिस्ट करी जाय. समजता तुका? पूर लिस्ट करी जाय. तुजे सवाल ताका हांवें दिवची जाप आतां. ते सवाल विक्षकाचे आसा जावं पुरो जाप म्हजे कडेन कितें आसा ते हांवें दिवचे. ओके आतां ते सर्व पदकां हांवें कलेक्ट केली एकठांय केली ती जायती आसात जाल्यार ती विसरतात मागीर विसरोंक नजो. लिस्ट बरय जाय. लिस्ट बरय जाय. हांवें तशें केल्लें एक टायमार हांवें केल्लें तें लिस्ट बरय जाय नाजाल्यार ती मागीर हांव विसरतां. तें लिस्ट काल्या खातीर बरय जाय. हांव ताजो उद्देश कितें तें हांव सांगता मुखार. थंय लिस्ट बरो न्हू मी पवित्र मिसाचे बलिदान पवित्र रितीन चलोवन वचच्या खातीर हांवें पवित्र जायचे जाल्यार ती ते सर सुखी आनी त्या सुखी मारपात पदकां हांवें लिस्ट केलां ते वचून ह्या जाका लागीं वचून हांवें सुटावें कोण सर जाय जाय. खंडीत ह्या ज्या लागीं अरे ह्या जाका लागीं वचून हांवें कोण सर जावची ती एक इगर्ज मातेंत एक रीत जेजून आसा करून दिल्ली ती. ओके ओके ते आमकां मेळटा मागीर त्यो अवस्वार 16:13 तावन 19 वाचल्यार आमकां ती वाचूंक मेळटा थंय जेजून तूं ती आसा करून दिल्ली ती रीत आनी जेजून तूं दिल्लो तो अधिकार बी. ओके जेजून तूं ताका पदवी दिल्या पदकां बक्षूंची. तर आमी पदवी कोणे आपणायल्या अधिकार कोणाक दिला तर याज त्या हरियका याजकांक त्या याजका लागीं वचून आमी सुटावें कुमसार जायचे. ओके तें याजका लागीं गेल्या म्हणटात याजक आमच्या भशेनच तूं तो एक मनीस. ओके पूण आमी ह्या जाका लागीं येता आमच्या भशेन तो एक मनीस त्या मनशा कडेन येता पूण आमी त्या वेळार तो एक मनीस म्हणून आमच्या मतीन चिंतप दवरचे न्ही. तो मनीस वय जाल्यारय त्या संदर्भाक आमच्या खातीर तो मनीस न्ही. प्रॅक्टिकली आनी फिजिकली तो मनीस जाल्यार आमच्या चिंतपा बघणा सवय आमी काल चिंती जाय तो ह्या जाक जेजूच्या जाग्यार बसल्या. ओके तो ह्या जाक जेजूच्या जाग्यार बसला आणि जेजूच्या नावानंच ताणें आमकां समजणी दिवची आणि जेजूच्या नावानंच ताणें आमकां बक्षूंचे. जेजूच्या नावानंच तो आमकां प्राजिती दिता. ताजे स्वताचे ताजे तो कांय दिना आणि हे पदकां आयकोवचे पदकांक पदकांच्या पदकां प्रमाणे ती समजणी दिवची आणि मुखार आमी कर्नातल्या भशेन आणि त्या प्रमाणे ताणें आमच्या खातीर जेजूच्या नांवान मागचे आणि जेजूच्या नांवान आमकां ताणें बेसांव दिवचे आणि जेजूच्या नांवान तो आमकां प्राजीत दिता ते सगळे जेजूच्या नांवान ताज्या नांवान न्ही तरी जेजूच्या जाग्यार तो बसला. कळ्ळें न्हय जेजूच्या जाग्यार तो बसला म्हणटाना आमी जेजू लागीं वचून कुमसार जावचें म्हणलें चिंताप आमच्या मतीन दवरून ते ह्या जाग लागीं वचून सुटावे आमी कुमसार जाय जाय. थोडींच आसात उडासाक उरतात वचून आमी अशें उडासा दवरून वचून कुमसार जावया पूण थोडी इल्लेशें पदकांची लिस्ट लंबा आसा वय जाल्यार आणि थोड्या कडेन वचून आमी काले पुरे सुखी आदान ते पदकां जावन चिंत मनीस एक मनीस जावन आसलो हांव मनीस मनशा कडेन या मनीस या देवान आसले खंयचे जिवी कडेन वंदनूच ते पदकां ती कितेंय आसा वय जाल्यार ते आमी पुरो जाणा जायचे समजा जाय आनी ते सुखीची आनी पदकांची लिस्ट करी जाय. आतां हांव हें सांगून आसा शायद आयच्या ह्या एपिसोडान पुरो जायना जाल्यार फाल्यांच्या दिसा आमी ते कंटिन्यू करया. हे बारीक गरजेचे विशय तुजे सवाल आहा पळय बारीक गरजेचे विशय आमकां हर एकल्याक हे लागती जाता वय वय म्हळ्यार आमी कशें बांदून दिवयेत गे म्हणून. ओके ते विशय त्या तो विशयी आमकां सविस्तार जावन काळजी जाल्यार हे आमी पुरो डिटेल वायज आमी समजून काणचे पडटा त्या मात्र आमकां समजता की कशें एक घर घर म्हणटात सांगलें चिंतलें म्हणटात घर जायना आमकां संवसारांत रावच्या खातीर मस्त एक वर्स तावन आमी तयारी करची पडटा. तशेंच हेय आत्मीक रितीन देवा बापाक एक बिडार जायचे जाल्यार जेजूक हे बिडार जायचे जाल्यार पवित्र आत्मे हे बिडार जायचे जाल्यार हेय आमी सविस्तार रितीन तें समजावचें पडटा. ओके आतां तशें म्हणटा आसतना
सुखी हमें आदरल्यात मनशा थंय सुखी हमें आदरल्यात देवाच्या रचने थंय त्या मरीपात पातकां केल्यात म्हणटा ना खाली मनशा थंय न्ही देवान रचलेल्या जिवे थंय कोणा कोणा थंय खंयच्या खंयच्या तरान आमी येन ते पुरो सुखी आदरल्यात आनी दुखयला आनी पातकां जाल्यान पातकां केल्यात ते आमी उडासा काडी जाय म्हळ्यार मनशा थंय न्ही असो न्हू जिवे थंय म्हळ्यार देवान रचलेल्या जिवे थंय म्हळ्यार अशें जावंक पावता म्हज्या जाणवे प्रमाणे 1994 हांव पडटा गेल्लो एक दाखलो दिता हांव ल्हान त्यो म्हळ्यार दाखलो म्हळ्यार हे हांवें घडयल्लो दाखलो न्ही हे नीज गजल ही नीज गजल 1994 सप्टेंबरांत हांव पडटा गेल्लो पडटा गेल्ले ते धाडा पडटा म्हळ्यार हांव म्हज्या कुटुंबासान घेवन गेल्लो एक कारणांतर जावन गेल्ले ते धाडा थंय वचून पळयता आसतना ऑलमोस्ट जायत्या कंट्रीचे लोक थंय आसले त्या आपत्याचो जो जोमो थंय 9000 लोक आसलो त्या 9000 लोकांत हांव पळयता ओरिसा तावन एक इस्लामीक मुस्लीम धर्माचे एक कुटुंब तशें दुसरें आसलें पूण पर्टिक्युलर त्या एका कुटुंबाचे विशीं हांवें सांगचें म्हळ्यार देवान रचलेल्या जिवितय आमी सूख केल्यार पाताक जाता आनी ताजो परिणाम आमच्या थंय येता म्हणल्याचे एक दाखलो हांवें दिवचो आनी हो नीज दाखलो जिवितम्र जिवितम्र